म्हणजे IRC 67 म्हणून एक स्टँडर्ड आसा. तो हे जे सायनबोर्ड आसा ते सायनबोर्ड कशे आसचे, ते खंय लावचे, तेजे मटेरियल कितें आसचे इन डिटेल तेजेर सांगता. IRC 35 म्हणून आसा तो रस्त्यार ज्यो लायनी मारता तेजे बद्दल सांगता, कशी कितली कश्यो आसच्यो कितें. IRC 99 आसा तो स्पीड ब्रेकरा बद्दल. अशें कितल्याशाच IRC स्टँडर्ड आसा. आनी एक IRC SP 55 म्हणून स्टँडर्ड आसा. तो स्टँडर्ड अबाउट द वर्क झोन, सेफ्टी इन वर्क झोन. म्हणजे जेन्ना रस्त्याचें काम चलता तेन्ना कशी सेफ्टी घेवपाक जाय, तेन्ना कितें करपाक जाय, तो एक स्टँडर्डाचेर सगळें सांगलेलें आसता. पण आज हांव ज्या म्हाज्या अभ्यासा प्रमाणे जे हांव जशें मॉनिटरींग करता, गोंयार हेज्या बद्दल एब्सोल्युटली अवेरनस ना. कोणूच कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान ती सेफ्टी करून घेना. आमी फक्त हांवें पळयल्लें जेन्ना अटल सेतू जेन्ना बांदताले L&T कंपनी, तेन्ना तेणी कितें केल्लें, बांदच्या पयलेच सायनबोर्ड बी लायल्ले आनी कितें वेवस्थीत कितें कितें केल्लें. आज आनी एक प्रॉब्लम कितें, जेन्ना एक एक्सिडेंट जाता न्ही, पुलीस पंचनामो करता. तो पुलीस पंचनामो करता आसतना तो होलिस्टीक जबाबदारेन पूर्ण जबाबदारेन करिना. पुलीस कितें करता, एक टेप घेवन येतलो, हांगच्यान ते लायटीच्या खांब्याच्यान थंय डिस्टन्स पळयतलो, थंय पळयतलो, एक गाडयेचो नंबर बरयतलो आनी मग फिनिश. हांव पुलीस स्टेशनार वचून विचारलें, तुमी बाबा कशें करता, तुमी हो फॉर्म भरता, तुमी तो फॉर्म भरता कितें. म्हाका खुबशे पुलीस स्टेशनाचेर सांगलें आमचे कडेन स्टाफ कमी आसा पूण आमी कोण तरी हवालदार धाडटा आनी तो अशें करता. तेजो तो इन डिटेल काम करिना. तर हो जेन्ना पंचनामो करता तेन्ना ह्यो सगळ्यो गोश्टी येवपाक जाय. जसो आतां तुवें सांगला पेट्रोल पंपा कडेन थंय एक्सिडेंट जालो, थंय आसपाक जाय वर्क झोन सेफ्टी सायनेजीस वर नॉट सीन म्हूण थंय आसपाक जाय तेजेर. आनी तो जो कोण रिस्पॉन्सिबल आसा, तो रिस्पॉन्सिबल आसा लावपाक कॉन्ट्रॅक्टर आनी लावन घेवपाक इंजिनियर. हे दोगूय पार्ट ऑफ द केस, त्या केसीचे पार्ट जावपाक जाय. अशें जायना हांगा. जेन्ना त्या केसीचे पार्ट जातले की ते नेक्स्ट टायम हे करतले आनी कांय ना. आनी हांवें खूब फावटी जेन्ना अशें पळयलां की एक्सिडेंट जालो आनी थंय तो सायनबोर्डूच नाशिल्लो, जशें की आमी पळयलां एक 2 वर्सां काय 3 वर्सां पयलीं पेडण्यां एक एक्सिडेंट जालो. अशेंच काम चलतालें आनी एक पुण्याची एक फॅमिली, हजबंड वायफ आनी तांचो ल्हान 1 वर्साचो भुरगो, ती फुडल्यान ट्रकार मारून तो वायफ तेजी ती लेडी गेली आनी तो भुरगो गेलो आनी तो सर्वायव जालो दिसता, पूण क्रिटिकली हे जालो. तर हांगा कित्या खातीर जालो, हांगा वर्क झोन सेफ्टी सायनेजीस नाशिल्ल्यो. तो हांगा पर्यंत एक पॉयंट पर्यंत 4 लेन रोड आशिल्लो आनी 4 लेन रोडाचो सडनली 1 लेन रोड जातालो, 2 वे ऑपरेशन रोड जातालो. सो जेन्ना तूं 4 लेनांतल्यान येता, जेन्ना तूं कम्फर्टेबली जेन्ना गाडी चलयत येता न्ही, तेन्ना तूं एक कम्फर्ट आसता, तुजो स्पीड आसता तुजी, आनी तुका तर 4 वॉर्निंग मेळ्ळी की बाबा फुडें 1 वे जाता, हांगा स्लो डावन, कॉशन, अशें करून तुका स्लो प्रिपेर करप. तशें कांयच नाशिल्लें थंय. तो ते स्पिडीन डायरेक्ट गेलो तो आनी ट्रकार फुडल्या येता ते कन्फर्मींग मारली आनी ती गेली. सो हांगा वर्क झोन सायनेजीस नाशिल्ल्यो. 4 ऑक्टोबर 2022 म्हाजी सीएमा वांगडा बंगल्यार मिटींग आशिल्ली आनी सीएमाक हांव प्रेझेंटेशन दाखयतालो. जवळ जवळ 1 वर हांवें प्रेझेंटेशन दाखयल्लें. सीएमान सगळ्या हायर ऑथॉरिटीजाक, जशें की DGP आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट सगळ्यांक बसयल्ले. त्या टायमार हांवें ह्या पेडण्याचो ह्या एक्सिडेंटाचो उल्लेख केल्लो आनी हो कसो जालो काय म्हणून अशें खुबश्यो गोश्टी सांगल्ल्यो सीएमान. तेज्या नंतर सीएमानूय म्हाका अश्युरन्स दिल्ले आमी अशें करुया. आनी हे 4 ऑक्टोबर 2022 म्हाका अश्युरन्स दिल्ली. तेज्या नंतर एक पब्लीक फोरम मिटींग, सगळे पब्लिकाची आयडिया घेवया म्हणून 21 ऑक्टोबर 2022 मिनेजीस प्रांगण हॉलांनी व्हडली मिटींग जाली. सगळे पब्लिकाकूय आपयले, पब्लिकांनी आपले सजेशन दिले आनी कितें कितें दिलें आनी मागीर सरकारान सांगलें एका म्हयन्यान तेजेर एक्शन घेतलें. आतां 22 आमी 24 आसा. तर अशा म्हणजे तुमकां हेजेर ग्रॅविटी कळटली, हेजेर सिरियसनेस कळटलें. सो ह्यो ज्यो सेफ्टी सायन्स आसना आनी ह्यो लावपाक खरेंच कॉन्ट्रॅक्टराक इतले हे काय, ह्यो कित्याक लायना. कॉन्ट्रॅक्टर एक सेट ऑफ सायन्स आपल्या कडेन दवरपाक शकता आनी त्यो जेन्ना अश्यो लायता तेन्ना त्यो लावपाच्यो. तेजो बॅकग्रावंड येल्लो आसता सायनीचो. ह्यो तुका आमी नॉर्मल सायनी धव्यो आसता न्ही, धव्यो आनी रेड बॉर्डर, त्यो येल्लो आसता. येल्लो म्हणजे तुका दिसली सायन न्ही, म्हणजे तूं जेन्ना गाडी जो कोणूय चलयता तुवें समजोवपाचें की हांगा बाबा काम चलता, हांगा खड्डे आसपाक शकता, हांगा कितें आसपाक शकता आनी तुवें स्लो रावपाचो पब्लिकेन. हें जालें. ह्यो सायनी तेणें लायल्यो थंय आनी जेन्ना रस्तो फायनली रेडी जाता तेन्ना फायनल ज्यो सायनी आसतात त्यो लावपाच्यो आनी ह्यो सायनी काडून तेणें आपल्याक दवरपाच्यो आपल्या फुडल्या कामाक व्हरपाक. हांव जेन्ना जेन्ना सायनीचेर पॉयंट आवट करता न्ही, एक हॉटमिक्स रोड जालो आनी सामको हॉटमिक्स जालो, तेजें इनॉग्रेशन जालें, लोक स्पिडीन वचपाक लागले. तेजें सायनबोर्डूच लायल्लें ना, म्हणजे तुका खंय स्लो, स्पीड लिमीट कांयच कळना. जेन्ना हांव इंजिनियराक विचारता
अरे थंय तुम्ही ओपन केलो रस्तो, लोक चल्ले आनी थंय काय ना. इंजिनियर म्हाका आन्सर दिता आमगे अशी जी उत्तरान तूं हांसतलो काय रडटलो अशी. इंजिनियर म्हाका सांगता तेजो आजून टायम पिरियड आसा. म्हणजे कितें, खंयचेय जेन्ना एक काम कॉन्ट्रॅक्टर घेता न्ही ताका एक पिरियड टायम दिता, 1 वर्स 6 म्हयने असो टायम दिता म्हणजे सगळें काम करपाक. तो म्हणटा कितें ताका आजून 1 वर्स आसा, ताणें हॉटमिक्स केला 1 वर्सान तो करतलो केन्ना तरी. आणि मजा म्हणजे कितें, हीच गोष्ट न्ही हांवें दुसऱ्या स्टेटीचे स्टडी केल्या, केरला, कर्नाटका, राजस्थान, सगळे महाराष्ट्रा. तेणी चीफ इंजिनियरान ताका सर्क्युलर इश्यू केला की रस्तो हॉटमिक्स केलो न्ही ताका विदीन इतले दिसा भितर सगळ्यो सायनी लावपाक जायो. इतल्या दिसा भितर तेजेर मार्किंग करपाक जाय आनी ते मिनीट. हांगा तशें काय ना, हांगा काय ना. जरी जेन्ना इंजिनियर जेन्ना सांगता न्ही अशें की ताका आजून टायम आसा, जाल्यार एट एनी गिवन पॉयंट ऑफ टायम रस्त्याक हो सायनबोर्ड हो आसपाकूच जायो. आयदर रेग्युलर सायनबोर्ड जो व्हायट बॅकग्राउंडाचो ऑर वर्क झोन सायनबोर्ड जो येल्लो बॅकग्राउंडाचो, पण दोनो भितरलो एक सायनबोर्ड हो आसपाकूच जाय. तुजो टायम पिरियड आसूं जाल्यार तुजो टायम पिरियड नासूं, सायनबोर्ड हे रस्त्यार आसपाकूच जाय. तो गव्हर्नमेंट रोड सेफ्टी बद्दल कितलो सिरियस आसा? कितें कमिटीज आसा किंवा कितें एड्युकेशन दिवपा खातीर कितें केला गव्हर्नमेंट? गव्हर्नमेंट खूब सिरियस आसा, पूण ऑन पेपर गव्हर्नमेंटाच्यो खुबश्यो कमिटीज आसा. जश्यो की एक स्टेट लेवलाचेर कमिटी आसा, स्टेट रोड सेफ्टी कावन्सील, आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर ताजो चेअरमॅन. आनी मागीर जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसता जशी PWD ताजो चीफ इंजिनियर, RTOचो डायरेक्टर अशे तेजे मेंबर, आनी 1-2 NGOय वांगडा घेवप आसता तेणी. ही स्टेट लेवल कमिटी. त्या कमिटीच्या अंडर डिस्ट्रिक्ट कमिटी आसता, साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटी आनी नॉर्थ गोवा. तेजे परत डिस्ट्रिक्ट कमिटी चेअर्ड बाय रिस्पेक्टीव कलेक्टर, आनी जे सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर बी त्या जे आसता सर्कलाचे आसता ते मेंबर्स आसता सगळे, आनी NGOs आसता. तेज्या फुडें वचून पळयत जाल्यार आमी प्रत्येक पंचायतीन रोड सेफ्टी अँड ट्राफिक मॅनेजमेंट कमिटी आसपाक जायी म्हणून सरकारान एक मेमोरंडम काडला, सर्क्युलर काडला. हांवें हेजो पाठपुरावो करून सरकाराक हेज्यो कमिटीज फंक्शनल ना म्हणून हांवें डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक लेटर बरयलें, आनी तेणी म्हाका रिप्लाय दिली आनी तांकांय सांगलें बाय सो एंड सो डेट तुमी कमिटीज फॉर्म करपाक जायो आनी त्यो कश्यो कॉन्स्टिट्यूट करपाक जाय, तितून कोण कोण आसपाक, तेजे कामां कितें, हे सगळें जालें. पंचायत लेवल आनी म्युनिसिपालिटी लेवल हो स्ट्रक्चर आसा, आता येदो व्हडलो स्ट्रक्चर आसा. आनी प्रत्येक मनशांनी तर आपलें काम करत. जशें की एक रस्त्यार आमी खड्डो म्हणटा, खड्डो जाल्यार ते खंयचे तरी पंचायत एरियेन येतले. पंचायत एरियेची जी रोड सेफ्टी कमिटी आसा तेणी तो इश्यू रेज केलो, रेज करून तेणी डिस्ट्रिक्ट कमिटी कडेन पावयलो, ऑर तेणी तो करून PWD कडेन पावयलो, PWDच्या फाटीक लागून तेणी तो करून घेतलो. अशी पॅरलल बरी सिस्टम आसा. पण तुमी आज पळयची गोंयार 191 काय 199 असो कितें तरी पंचायती आसा गोंयार, पण एक बोटार मेजपा सारक्यो पंचायतीची कमिटी तेणी काडलेली आसा. बाकीच्यांनी कमिटीच काडूना, आनी हेणी ज्यो कमिटी काडल्या न्ही त्यो कमिटी आपले कोण तरी एक पंच, आपले कोण तरी फ्रेंड अशे घातल्या. नेम्स एक तेंच्यो मिटींग जायना, तांकां नॉलेज ना, काय ना. पंचायतीच्यो म्युनिसिपालिटीची सेम स्टोरी. डिस्ट्रिक्ट कमिटीच्यो मिटींग जेन्ना जाता आमच्या मडगांव जाता आनी पणजे जाता, थंय बीन येतात, बसतात. हांवें अश्यो खूब मिटिंगो अटेंड केल्या. एक कितें म्हणटा चाय पिया, समोसा खाया आनी गया. आनी ह्या मिटिंगेक जे कोण आसा न्ही ते तुका दुसरे मिटिंगेक पळोवपाक मेळचे ना. आतां एक PWDचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर XYZ ह्या मिटिंगेक आसा, आनी ह्या मिटिंगेक डिस्कस जालें की अमूक जाग्यार एक्सिडेंट जाता, कितें करप, आनी मिनिट्स ऑफ मिटिंग जाली, सगळी जाली. नेक्स्ट मिटिंगेक XYZ एबसेंट, ABC येता. ABCक जेन्ना विचारता अरे तुमच्या एरियेन अशें अशें ब्लॅक स्पॉट आसा आनी ते एक्सिडेंट जाता आनी अशें अशें करपाचें ठरलें, तर खंय पावलां? तो म्हणटा आपल्याक कांयच खबर ना म्हणटा, आपूण नाशिल्लो म्हणटा फाटल्या मिटिंगेक. म्हणजे जेन्ना हे गव्हर्नमेंट आमी कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणटा आनी एक डिपार्टमेंट कंटिन्युअस आसपाक जाय. जो कोण आज मिटिंगेक वचपाचो आसा फाटल्यान गेल्लो तेणें ताका येवन ताका आपलो रिपोर्ट दिवं जायो, ताका प्रिपेर करून धाडपाक जाय की बाबा हे पळय हे फॉलोअप जाला म्हणून. इतली कितें म्हणा इरिस्पॉन्सिबल अशें. सर सॉरी फॉर डिस्टर्ब, एक विचारूंक व्हडलो प्रश्न जसं की तुम्ही आता सांगले पळय कळ्ळें की तुम्ही खुबशा मिटिंगांनी खुबशा गव्हर्नमेंटा कडेन किंवा खुबशा डिपार्टमेंटांनी प्रश्न घेवन वता रिगार्डिंग ट्रॅफिक. एक्चुअली गव्हर्नमेंट किंवा जो डिपार्टमेंट तुमचे प्रश्न घेवन आयकता प्रश्न आयकता म्हणल्यार कशें आसा,
सदांच एक्सक्युजीस दिता. चड प्रश्न म्हणजे PWDन आसताले. PWDन गेलो जाल्यार अरे इंजिनियर म्हळ्यार एका म्हाका विचारलें, एक जबाबदार असिस्टंट इंजिनियर म्हणजे तो गॅजेटेड ऑफिसर म्हाका ताणें सांगलें, दिलीप बाब म्हाका एक सांग, लोक रस्त्यार सायनबोर्ड पळोवन चलयता गाडयो, तूं सांगता सायनबोर्ड ना, लोक सायनबोर्ड पळोवन चलयता म्हणटना म्हाका प्रश्न घातलो. ताका हांव तेजेर काउंटर क्वेश्चन ताका सांगला हांवें, बरें तुजें इनोव्हेशन बरें आसा, बरें ऑब्जर्वेशन आसा, तूं ते लाखांनी करोडांनी पयशे म्हणून ती टेंडर करता न्ही सायनबोर्डाची, ती बंद कर. करूंकच तूं जेन्ना जाणा लोक पळयना न्ही, तुजो जेन्ना विश्वास ना न्ही, ती टेंडरूच करूं नाका, सरकाराचे पयशे वाटवतले. सर पण जर तुमच्या सारखे जर लोकांचे जर डिपार्टमेंट किंवा फॉर एक्झाम्पल गव्हर्नमेंट डायरेक्शन घेयना जाल्यार आमच्या सारखे सामान्य मनशाचे कशें आयकतले सर? खंयची कंप्लेंट आसूं किंवा बारीक गजाल आसूं, हो एक मोठो प्रश्न पडटा न्ही सर आमकां. जेन्ना सामान्य मनीस कंप्लेन घेवन चल्लो न्ही, त्याची नॉलेज तो कितें ऑब्जर्व करता न्ही आनी कितें जे पेन पॉयंट आसा तो वचून सांगता. पूण हे जे ऑफिसर आसा न्ही, तुका टेक्निकली त्या मनशाक घुसपयता आनी सगळ्याच मनशांक तुका टेक्निकल. आतां हांव ह्या विशयान कितकीशीच वर्सां आसा, हांवें भरपूर स्टडी केला आनी इन डेप्थ केला, म्हणून म्हाका तूं खंयचोय क्वेश्चन विचारलो जाल्यार म्हाका भितर कळटा. जे सादारण लोक येता न्ही तांकां ते अशी, जशें की आमी पयले पोटहोल कित्याक जाता, पावसा खातीर जाता, अशी लेम एक्सक्युजीस दिवन धांवडयतात. करपाचें कितें सर ताका लागून आमी आमची सेफ्टी मेंटेन करपाची रोडा खातीर? फक्त झगडो जर झगडोच कोणाकडेय म्हणून जर जाल्यार कित्याक गोंयानूच म्हणटा नॉर्मली, गोंयान हांव म्हणटा सामान्य मनशां खूब आहा न्हू सर रोडार जे भोंवपी आहा, तेन्ना मोस्टली सगळे 2 व्हिलरीन चड भोंवतात आमच्या सारक्याचे, तांकां खूब त्रास न्हू सर. ते कितें करतले? कित्याक 4 व्हिलरीन तांकां खंय तरी बाबा पावस व्हडलो येयलो, खंय तरी रावपाक गावता अचानक, 2 व्हिलर कितें करतले? एक्सिडंट ही मागीची गजाल आसा, पूण ते कितें करतले म्हणून अचानक सेफ्टी खातीर? आमी कितें हो विशय न्ही, आज म्हाका गोंयभर लोक फोन करता, मेसेजीस घालता, कोण सांगता आपल्याक तो शेअर करपाक जाय, कोण सांगता विचारता क्वेश्चन, चालू डे टू डे चालू आसता. पण हांवें एक NGO केला, गोवा रोड सेफ्टी फोरम म्हणून, आनी आमचे गोंयभर खूब अशे व्हॉलंटियर्स आसा. आनी मागीर आमी एक व्हॉलंटियर आसता, कशें आसता 1000-2000 व्हॉलंटियर आसा, पूण खुबशे लोक व्हॉलंटियर जाता पण ते सिरियस आसना तितले, त्या जाता आपल्याक जेन्ना पेन जाता तेन्ना म्हणून कितें केलें आमी, गोवा रोड सेफ्टी वॉरियर्स म्हणलो आनी वेगळे वेचून काडले हांवें. आनी एम कितें आशिल्लो, ह्या लोकांक ज्यो पंचायतींनी ज्यो रोड सेफ्टी एंड ट्रॅफिक मॅनेजमेंट कमिटी आसा त्या एरियेंतलो, जसो समज तूं आतां परवरी जाल्यार परवरी तुका पंचायत डायरेक्ट लागता खंयची सुकूर तुजी, आनी तूं आमचो वॉरियर, तुका ते कमिटीन घालपाचो. आनीक ती कमिटीन तांकां बाकीच्या लोकांक नॉलेज आसना, तुवें नॉलेज तांकां दिवपाची, आमी तुका नॉलेज दितले, असो एक बरो प्लॅन आशिल्लो. आनी अशे खूब प्लॅन आशिल्ले म्हाजे रोड एक्सिडेंटाचे बद्दल. पण जेन्ना फुडल्यानच्यान सरकारा कडल्यान त्या पंचायती कडल्यान म्हण तुका जेन्ना मोटिवेशन मेळना, तुका जेन्ना ते हें करता न्ही, जाल्यार तूं कितकोसो हें करतलो. फॉर एक्झाम्पल आतां पळय, जेन्ना डिस्ट्रिक्ट रोड सेफ्टी कावन्सील मिटींग जाता मडगांव ऑर पणजे, तेन्ना फोंडेचे ऑफिसर आसा ते मडगांव चल्ले. मडगांव वचपाक तांकां गव्हर्मेंटाची जीप घेवन गेले, तेंचो हाफ डेचो पगार तांकां मेळटा तेंचो. हांव जेन्ना मडगांव गेलो न्ही, हांव म्हाजे गाडयेक पेट्रोल घालून गेलो, म्हाजे 300-400 रुपया पेट्रोल गेले, म्हाजो हाफ डेचो म्हाजो हें गेलो. हेजे बावजूद हांव चल्लो वयता, कित्याक वचून थंय म्हाका तें कळटा आनी म्हाका बरी सजेशन दिवपाक मेळटा, आनी तो दॅट इज द रायट फोरम म्हणून वयता. जाल्यार सुद्दां तेणें कितें करप, जेन्ना मिटींग आसा न्ही तेन्ना बाकीच्यांक सगळ्यांक कळप, म्हाका कळप ना, म्हाका इन्फॉर्मेशन दिवप ना. आनी म्हाका चुकून जर कोणी एक ऑफिसर असो बरो आसता, अरे फाल्यां मिटींग खबर ना तुका, चाप करून हांवें नांव घेवप, ते सदांच जायना. म्हाका इन्फॉर्मेशन दिवप ना. जेन्ना गेले फावटी हांव जेन्ना मिटींगेक आशिल्लो तेन्ना मिनिट्स ऑफ मिटींग हांवें जेन्ना पॉयंट्स रेज केल्ले, सजेशन दिल्ली, तेंचें कर्तव्य जाता एक म्हाका ईमेल धाडपाचो, नाल्यार म्हाकाय मिनिट्स धाडपाची आनी फुडले मिटींगेक इन्वायट करपाचो. कन्विनियंटली जे मनीस अशे उलयता आनी जे पिन पॉयंट करता न्ही, तांकां कशें सायडीक दवरले वचप हें जाता. म्हणून म्हाका कितें दिसता, आतां एक आमचे कडेन सिस्टम बरी आसा, एकूच आसा जी प्रत्येक गांवांत हें जाता, कितें जाता, एक मिटींग जाता, कितें म्हणटा तेका आमी ग्राम सभा जाता. हय, म्हाका दिसता आज सगळे पयशाले मातसो पावर आनी मातसो एक आसा तो एक ग्राम सभेकूच आसा, आनी बाकीचे सगळे करते ना. प्रत्येक ग्राम सभेन त्या गांवांनी आपल्या लोकांनी रोडा बद्दल, रोड सेफ्टी बद्दल बाबा कितें आसा तांचे कडल्यान जाणा जाणून घेतले. तेन्ना कळटलें की रोड सेफ्टी कमिटी आसा आनी हें आसा,
कमिटीन कोण आसा, कमिटीन काम कितें केलां, आनी हांगा हे एरियेन आमचे जे पॉटहोल आसा आनी कितें आसा तेज्या बद्दल कमिटीन कितें केलां, फुडें खंय बरयलां, कितें केलां, असो तर ऑल गोवा अशें तर प्रत्येक ग्रामसभेन तर लोकांनी त्या लोकांक सगळ्यांक खबर आसा, विश्व सगळ्यांक त्रास जाता हो आनी लोक उलयता. हो तर म्हाका दिसता तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक करता की सगळ्या गोंयभर आपल्या ग्रामसभेन चला, हो इश्यू हाडा, ती कमिटी पळया, आनी तुमकां जो मनीस दिसता की जाका नॉलेज ह्या बद्दल आसा नाजाल्यार आमकां कॉन्टॅक्ट करा. आमची गोवा रोड सेफ्टी फोरम पेज, फेसबूक पेज आसा, कॉन्टॅक्ट करा आनी आमकां सांगा ते एरियेंतलो व्हॉलंटियर दियात म्हणून, आनी सगळे मेळून हे पंचायती कडल्यान करून घेवया. ही पंचायत इंटर्न प्रेशर घातली पीडब्ल्यूडीचेर म्हणा, कन्सर्न डिपार्टमेंटाचेर घातली आनी आमकां एक बरे तरेचे मेळपाक शकता, रस्ते मेळपाक. पण सर अनेक जर ऑब्जर्व केले वयता जाल्यार आमी केन्ना एक बऱ्या गजाली खातीर केन्ना फायट करपाक वयता खबर, किंवा शिकपाक वयता किंवा लोकांक नॉलेज दिवपाक वयता खबर आहा, तेका लोक सपोर्टूच करना. त्रास तांकां जाता पण ते लोक सपोर्ट करना आनी खंयची गरज नासता पळय ते सपोर्ट करता. फॉर एक्झाम्पल एक बारीकसो खड्डो आहा रस्त्यार, त्या खड्ड्याचेर भरपूर उलयतले, पण जर एक व्हडलो खड्डो खंयसर सायडीक आहा ते खूब एक्सिडंट जाता, उलोवचे ना. ह्या टायमार अशें कितें करप सर, कित्याक इश्यू पावयता आमी पण लोक घेवंक पळयना नॉलेज, तसल्या टायमार कितें करप सर? कशें आसा जाल्यार आमचो गोवा ल्हान आशिल्ल्या कारणान न्ही प्रत्येकाक कोण ना कोण पॉलिटिशियन वळखता आनी प्रत्येक जाण हे सो आमच्या लोकांची न्ही गोंयकारांची आमच्या वायट दिसता सांगपाक. ह्या पॉलिटिशियना कडल्यान एक्सपेक्टेशन खूब आसा. कसली एक्सपेक्टेशन? स्वता खातीर, गोंया खातीर न्ही आनी अशा इश्यू खातीर न्ही, स्वता खातीर. म्हणजे म्हाका नाजाल्यार म्हाज्या कोणाक तरी रिलेटिवाक खंय तरी जॉब, गव्हर्मेंट जॉब दिवचो, खंय तरी गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्ट दिवचे, अशें एक्सपेक्टेशन. आनी जेन्ना हांव हेजेर उलयतलो खंय वयतलो जाल्यार बाबा तो आपल्याक नोट डावन करतलो आनी तो म्हाका दिवचो ना, हो तांचे कडेन भंय आसता. दुसरें तांकां कशें आसा, आपल्याक चल बाबा आपल्याक दुश्मनी नाका आनी हे नाका हांची पॉलिटिशियन. तेणी पळयला पॉलिटिशियनान कशे तरेन रिवेंज घेता आनी कसो त्रास करता, कोणाक केल्ले आसा हेवूय पळयल्ले आसा. म्हणून लोक न्ही आमचे सेल्फीश जाल्या, कोणा मदीं ती हिम्मत उरोना आनी आसा त्या बरे तरेन इश्यू घेतात. आमी पळयता जेन्ना आमच्या युथ एजीन जेन्ना हांव कॉलेज शिकतालो तेन्ना जे भुरगे स्टुडंट एज्युकेशनां जी जाताली, आज तुमी जी हाफ टिकेट तुमकां मेळटा ती सरकारान अशीच दिवना. त्यांनी एज्युकेशन केला, त्यांचेर लाठी चार्ज जाला, मार बडय केला आनी तेन्ना घेतला. तशें आजचे युथ आसा, मे बी आजच्या युथांक दोनूय पेरंट्स तेंचे जॉब करता आनी तेंच्या घरान बरें सेल्फ सफिशियन्सी आसा आनी तांकां जाय तें मेळटा मे बी, ऑर कितें तेंकां एक तरेचो असो हेचो दिसना. पण ते आमच्या टायमार जे लिडर आशिल्ले, स्टुडंट लिडर आशिल्ले तेणी फुडें वचून ते बरे पॉलिटिकल लिडर जाले, ते बरे वचून बरे जज आनी बरे टॉप हेजेर जाले. म्हणजे स्टुडंटांक लायफान शायन जातल्या सक्सेसांतल्यान हो एक बरो रूट, हो अशें घेयात हे इश्यूज, फुडें सरात, करात पब्लीक आनी तुमकांचेच करियर बरें जावपाक शकता. सर 10 रुल्स सांगा जे बेसिकली सगळ्या गोंयकारांक खबर आसपाक जाय रोड सेफ्टीच्या रिगार्डिंग. जे 10 रुल्स ते सगळ्यांक खबर आसपाकूच जाय. रुल्स म्हणजे आता ट्राफिक रूल्स जशे आसा की सगळे सायनबोर्ड फॉलो करपाक